नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. गृहमंत्री अमित शाह हांणी आयज नरेंद्र मोदी सरकाराचे आतंकवादा बद्दल शून्य सहिष्णुता धोरण आशिल्ल्याचेर भर दिलो. एनडीए सरकाराच्या काळात जम्मू काश्मीरात आतंकवादाक लागून मरण येवपाचें प्रमाण 70% उणें जालां आनी आतंकवादी घडणुकांनी व्हड प्रमाणात उणाव आयला अशें तांणी नदरेक हाडलें. राज्यसभेत गृहमंत्रालयाच्या कामकाजावेल्या जाल्ले चर्चेक जाप दितना शाह हांणी सांगलें की फाटल्या 10 वर्सांत सरकारान राजकी इत्सा आनी तंत्रगिन्यानाचो वापर करून देशाची सुरक्षा घटमूट केल्या. कलम 370 रद्द करून मोदी सरकारान संविधान तयार करप्यांचें एक संविधान एक ध्वज हें सपन पुराय केलें अशें शाह हांणी नदरेक हाडलें. आदल्या काळात आतंकवादी हल्ल्या उपरांत कसलीच कारवाय जावंक नाशिल्ली आनी लोक ते विसरताले अशें गृहमंत्र्यांनी भर दिलो. उरी आनी पुलवामात जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या उपरांत 10 दिसां भितर भारतान पाकिस्तानाचेर सर्जिकल स्ट्रायक आनी हवाई हल्लो केलो हाचेर तांणी भर दिलो. दहशतवाद हो गतिमान आसा जो विकसीत जायत सीमो हुपून आव्हानां वाडयता अशें संरक्षण सचीव राजेश कुमार सिंग हांणी काल नवी दिल्लीत जाल्ल्या 14व्या आसियान संरक्षण मंत्र्यांच्या दहशतवाद विरोधी बसके वेळार सांगलें. तांणी 2022 संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशदेच्या दहशतवाद विरोधी समितीच्या भारताच्या अध्यक्षतेखाला दिल्ली घोषणापत्र स्विकारपा सयत ह्या प्रदेशांत दहशतवादाचो फुडो करपाक भारताच्या प्रयत्नांचेर अदीक उजवाड घालो. ह्या 2 दिसांच्या कार्यावळीत आसियान सचिवालय, आसियान देश आनी ADMM+ सदस्य देशांचे प्रतिनिधी मंडळ सहभागी जाल्ले, जातूंत भारत आनी मलेशिया सह अध्यक्ष आशिल्ले. बसकेंत दहशतवाद आनी अतिरेकीवादाच्या वाडट्या धोक्याचो फुडो करपाक एक मजबूत आनी व्यापक रणनीती विकसीत करपाचेर लक्ष केंद्रीत करपी चर्चा जाली. दहशतवाद विरोधी EDWG खातीर टेबलटॉप सराव फुडल्या वर्सा मलेशियांत आनी 2027 भारतांत फील्ड ट्रेनिंग सराव आयोजीत करपाची घोशणा केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज भारतान 1 अब्ज टन कोळसो उत्पादनाचो पावंडो हुंपिल्ल्याचें कौतुक केलें. सोशल मिडिया पोस्टांत मोदी हांणी हाका एक उल्लेखनीय यश म्हळां आनी ते उर्जा सुरक्षा, अर्थीक वाड आनी स्वावलंबना दिकेन भारताच्या वचनबद्धतेर उजवाड घालता अशें म्हळां. ही कामगिरी ह्या क्षेत्राकडेन संबंदीत सगळ्यांच्या समर्पण आनी कठोर परिश्रमाचें प्रतिबिंब लेगीत दर्शयता. ताचे आदी केंद्रीय कोळसो आनी खण मंत्री जी. किशन रेड्डी हांणी अधोरेखीत केलें की अत्याधुनीक तंत्रज्ञान आनी कार्यक्षम पद्दतीक लागून भारतांत फक्त उत्पादनूच वाडूंक ना तर शाश्वत आनी जबाबदार खणकाम लेगीत सुनिश्चित केलां. ही कामगिरी देशाच्या वाडट्या वीज मागणीक, अर्थीक विकासाक चालना दितली आनी नागरिकांक उज्वल फुडार सुनिश्चित करतली. सरकारान म्हळां की भारत ह्या वर्सा क्षयरोग मुक्त राष्ट्र करपाक वेगान वाटचाल करता. देशांत क्षयरोगाची लागण दर 2015 प्रति लाख लोकसंख्ये फाटल्यान 237 आशिल्लो तो 2023 प्रति लाख लोकसंख्ये फाटल्यान 17.7% कमी जावन 195 जाला, जो जागतीक घटापेक्षा दुप्पट आसा. लोकसभेत प्रश्नोत्तराच्या तासांत पुरवणी प्रस्नाक जाप दितना भलायकी राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल हांणी म्हळें की 2015च्या तुलनेत 2023 क्षयरोगाक लागून जावपी मरणांत 21% परस अदीक घट जाल्या. सरकाराच्या सातत्यपूर्ण प्रयत्नान देशांत क्षयरोग उपचारांची व्याप्ती 32% परस टक्क्यापेरेन वाडल्यात. मंत्र्यांनी सांगलें की क्षयरोगाच्या दुयेंतीक सोदपाक सरकारान 33 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 347 प्राधान्य जिल्ह्यांत 100 दिसांची क्षयरोग निर्मूलन मोहीम सुरू केल्या. केंद्रीय विज्ञान आनी तंत्रज्ञान राज्यमंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी आज अधोरेखीत केलें की भारतांत सुमार 10,000 बायोटेक्नॉलॉजी स्टार्टअप्स आसात, जे अंदाजे 165 जैव अर्थवेवस्थेत योगदान दितात. 13व्या बायोटेक्नॉलॉजी इंडस्ट्री रिसर्च असिस्टन्स कावन्सिल BIRACच्या स्थापना दिसा उलयतना डॉ. सिंग हांणी नमूद केलें की अवकाश आनी जैव तंत्रज्ञानांतल्या उल्लेखनीय प्रगती खातीर भारताक जागतीक स्तराचेर मान्यता मेळटा. मंत्र्यांनी इंडिया बायो इकॉनॉमी रिपोर्ट 2025 आनी बायोटेक स्टार्टअप्सां खातीर जागतीक मार्गदर्शनाक एक उपक्रम बायोसारथी हाचें अनावरण केलें. इंडिया बायो इकॉनॉमी रिपोर्ट हो वार्षिक प्रकाशन आसा, जो भारताच्या जैव अर्थवेवस्थेच्या वाडीचो आनी कामगिरीचो नियाळ घेता, ताचो आकार, रचना आनी प्रमुख ट्रेंड मॅप करता आनी धोरण आनी गुंतवणूक निर्णयांक अंतर्दृष्टी प्रदान करता. ह्या वेळार मंत्र्यांनी BIRACक तांच्या 13व्या वर्धापन दिसा निमतान शुभेच्छा दिली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.